म्हणून हांव पुलिशेन गेले. पुलीस कंप्लेन घेता पूण म्हाजी इन्क्वायरी कांयच करना. आनी ते न्हू सगळे झाडां मारतना तेंच्यांनी 50-25 लोक हाडलो आनी 4 पुलीस तांकां राखपाक. त्या पुलिसांक हांवें विचारलें हांव चेडूं मनीस शकलें, तुमी म्हाका हेल्प करपाचो, तुमी तांकां करता काय म्हणटा. पुलीस कितें म्हणटा, आमकां साहेबान धरलें आमी येयले म्हणटा. आमी म्हाज्या खातीर कोणूच कांयच करूंक शकना. म्हणून हांव सरकारा कडेन कितें मागता, सरकारान म्हाजी काळजी घेवपाची. आनी हांव चेडूं मनीस थंय एकलें रावता आनी म्हाज्या खातीर आतां भयण 8 वर्सां म्हजी आपलें घर सोडून म्हाजेच कडेन रावता, म्हाज्या धोका म्हाका आसा म्हणून. म्हणून हांव खंय अशें कामा खातीर गेलें काय ना, ताका ते येवन लोक भंय घालता. कित्याक जेन्ना ताका तर तूं फाटीं घेवंक सांग जाल्यार एक तरी फायनल करपाक सांग. पूण म्हाजे कडेन आजून कोणूच उलोवना म्हाका अशें कितें दिता आनी कितें अशें कांयच उलोवंक ना. पयले सद्या ही टेनन्सी इश्यू तुमी टेनंट आसा त्या जाग्यार टेनंट आसा. कितले वर्सां थिंगा रावले तुमी? आमी म्हाकाच आतां 63 वर्सां जालीं. तेज्या पयलीं म्हजो बापूय येतलो, तेज्या पयलीं आजो येतलो आनी 50 मेरेन आसा हे हांव जाणा. आनी तुमी टेनंट म्हणल्यार तुमी कितें तांकां पयशे दिताले, कितें दिताले? आमी तांकां पयलीं अशें पाकड, नाचणो, उडीद उत्पन्न दिताले? ना असलें करताले. तेजें उत्पन्न जाता तें आमी तांकां थोडें दिताले. हय. आनी तेज्या उपरांत मागीर म्हाजी आजयेन काजी घातल्यो, थोड्योश्यो काजी घातल्यो. मागीर काजी जमले तेन्ना आमी तांकां पायली भर काजी दिताली. तेन्ना किल नासली, पायली आसताली, पायली भर दिताली. आनी तेज्या उपरांत मागीर आमी खूब घातल्यो न्हू, तेन्ना मागीर आमी खूब 2 मण म्हणून आसले तेन्ना मण दिवपाक लागले. म्हणजे 3 कुळो अशें तशें दिवपाक लागले. मागीर तेज्या उपरांत भाटकार कितें म्हणपाक लागलो, काजी विकपाक वचपाक तो मडगांव रावतालो. ती हांगा केन्ना रावूंक ना. हांव जाणा जाल्यार तरी ती रावूंक ना. ती मडगांव रावताली. पयलीं ती भाड्याच्या घरान रावताली. आतां तेंच्यांनी मडगांव सर्वीस जुन्या सर्वीस ऑफिसा मागीर बड्ड्या थंय ती रावता. आनी आतां तेंच्या भुरग्यांनी सगळी गाळ बांदल्या. एकलो डॉक्टर आसा तो बाबू. पण कितें तुमी आतां कितें दिता ताका? आमी आतां ताका मागीर पयशे दिवपाक सुरवात केली. तो म्हणलो हें नाका आपल्याक ते धान्य दिताली खरें, पूण मागीर पयशे मागलो. पयलीं म्हाजो बापूय ताका 150 रुपया दितालो. पयलीं बापूय आसतना 150, मागीर 300 केले, मागीर 600 केले. पूण आतां दिता तुमी कितें तरी? आतां आमी 3000 दिता, वर्साक 3000. आतां म्हाका सांगा, तुमी आतां ही तुमी आयज हिंगा बसल्या, तुमकां भायर काडपाक सांगला तें, भायर काडटा म्हणून सांगला? म्हाका ते आजून तेणी म्हाजे कडेन कांय उलोवंक ना. तुका जाय तें माग म्हणटा. म्हणून हांवें सगळें अर्ज भाड्डी तें बरोवन दिला पुलिशेन, अर्ज भाड्डी. आनी तेणी म्हाका 100 2013 सांगलेलें 100 जमीन सगळी घे म्हणून. आत्तां पयशे भर. आत्तां म्हाजे कडेन पयशे जायना म्हणले. म्हाजे कडेन 30 लोक आसलो ग्रुपान. आनी ग्रुपाची मनशां म्हटले तुका तुजें भाट वचोंक येना, आमी सगळीं तुका हेल्प करता. म्हणून हांवें म्हणलें सरकारचे पयशे काडटा आनी हांव त्या भाटाक भरता आनी हांव घेता अशें. तेन्ना हांव बी म्हणून सांगलें. आनी आतां कितले लोक घेवपाक येयले. इस्माला देसाय सुद्दां तो एकल्याचें नांव म्हाका अशे 50 लोक येयले आमचे भाट घेवप. तांकां हांवें सांगलें बाबा पळय आमी हें न्हू करून खाता, इतलीं वर्सां जालीं म्हटलें. आनी ती आईन सांगलें म्हाका, दुभाषेच्या बायलेन कितें सांगलें, परशुराम दुभाषेच्या बायलेन कितें सांगलें, हे भाटान तूं राव, लगीनू जावन राव, नाजाल्यार राव, आनी ते भाट आमी इतल्यारूच तुका म्हाका विश्वास पटलो न्हू. हांवें ते सगळीं उत्पन्न झाड आनी तरेतरेचीं झाडां लायल्यात. ना अशें कितेंच ना. भिंडी, काजी, अणसां पळय 2018 न्हू तेंच्यांनी मशीन घातलें, डोजर असो काडलो आनी डोजर घातलो आनी तेंच्यांनी 5,000 अणशी उडयले म्हाज्यो. आनी पुलीस कांयच कोणीच काळजी घेवना म्हाजी. ओके, आतां तुमी सांगा, तुमी आतां थिंगा रावताले, आतां तुमकां सांगला भायर सर म्हणून, आतां राव म्हणटा मॅसेज मेळ्ळो तुका? म्हाका दुसऱ्या कडच्यान म्हणटा ते घर बांदून. हांवें सांगलें पयलीं सगळें कितें तें म्हाजें रेडी करा. म्हणजे कितको जागो कितें दिता. तुमकां घर बांदून दिता म्हणटा ते? म्हाजें घर आसात न्हू. पयलीं म्हाका म्हणलें फ्लॅट दिता. हांवें म्हणलें फ्लॅट म्हाका नाका, म्हाका फ्लॅटान आवडना, म्हाका थंड झाडां जाय म्हणून हांव रानान येवन रावलो. म्हणजे घर आमचें पयलींचें आसा, पूण ते आमी थंयच रावला पयलीं पासून. कित्याक म्हाका दिलें न्हू, म्हाका दिलें. भाव भयणी सगळीं लग्न जालीं आनी एका भावाक दुसरें येयलें. आनी म्हाज्या भावाचें तेंच्यांनी 1988 खून केलो आनी कोण तें लागून घेयना. आनी आतां लोक सांगता हेणी केलो तेणी, आतां सांगून कित्याक 25 वर्सां जालीं. तुमी म्हणटाले हेचे पयलीं तुमची झाडां लासयलीं म्हणून. आतां हेच्या पयलीं न्हू, आतां चालू आसा काम. अजून लासता का झाडां? 2011च्यान तेंच्यांनी डोजर घालपाक सुरवात केला. पयलीं इंजेक्शन हाडलां म्हणल्यार हेजे कडच्यान कलेक्टरा कडल्यान विणपाक अशें मातशें. हांवें म्हणलें इतलीं वर्सां कोण विणूंक ना न्हू, हांव विणटा, स्वता विणटा. म्हाजे कडेन ट्रॅक्टर, हांव ट्रॅक्टर चलयता, विणपाचें मशीन चलयता, सगळें कधी ना अशें कळना. फक्त म्हाका इंग्लीश कळना, थंयसर हेंच्यांनी फसयलें. हांगा सायन मार आनी थंय सायन मार. बाकीचें म्हाका सगळें कळटा. मदतीन कळटा, हिंदी थोडी कळटा, इंग्लीश कांयच कळना. तुमी पुलिशे कडेन गेले, पुलीस कितें म्हणपाक लागले? आतां काल बरोवन दिल्लें पुलिसांनी कांयच आपोवन सुद्दां घेवंक ना. आनी तांकां जाल्यार पुलिसांनी 4 जाण राखोंक लागले. 5-6 दीस ते पुलीस 6व्या दिसाना 5 दीस पुलीस रावले. आनी गुंड तेंचे 25 जाण आसलेले. आमी तांकां वळखता, नांवां जाणां अशें. मनीश मेद हांवें 25 आनी तो बाबा राणो बी आसलो, तेजे म्हजे कडेन फोटो बी आसा आनी तेजी बायल बी. तो ताका आतां सांगला की हांव बी अशें कोणाक कितें सांगलें जाल्यार म्हाजो खून करतले म्हणून. वो बाबा राणो तो न्हू आमचो एमएलए तो, वो डिफरंट. ओके, आतां तुमी म्हाका एक सांगात, तुमचो आतां हक कितें जाय तुमकां, कोणा कडेन तुमी हें मागता? आमी आतां सरकारा कडेन कितें आतां कायदो म्हणटा न्हू. आतां म्हाजें पाणी 2021 नळ म्हाका बांय आसा. म्हाजी बायक सकाळीं धवे घालता, दनपाराक 5वें करता, परत सांजे आनी निळे करता अशें. म्हणजे पाणी म्हाका बांयचें खावंक दिना. आमी तेंच पाणी खातालीं बांयचें. आनी बांय आसा म्हणून आमी नळ घेवन आसलो. आनी आतां मोदीन फ्री चॅनलचो दिलो न्हू 21 तेन्ना हांवें नळ घेतलो.
नळ घेतलं हांकां कोणी तरी सांगलें पयलीं आमचे पंच म्हणून लागलो 2च पायपां मेळटा मागीर हांव सरपंचान म्हाका नळ दिलो तेजें नांव कृष्णा सावंत दिसता तेणी म्हाका नळ दिलो हेंच्यांनी सांजे 6 येयलो आनी सगळें हाडून उडयलो आनी मागीर परत पुलीस कंप्लेन जातून लागलो आयतार चलतलो मागीर पंचायत सांगता आयतार तो कित्याक दिलो कॉन्ट्रॅक्टाक दिलो आनी तेजें केन्ना काम करूं येता अशें म्हणटा आनी आजून ते पायपां जोड म्हणटा आनी ताका सुद्दां सांगलें सिद्धार्थ दुबाशेक सांगलें म्हाजी पायपां जोड न्हू कित्याक तुमी म्हणला काय म्हणून आजून म्हाका पाणी ना अशें हांव तळ मेळटा आनी गाडी खंयसर हाडूंक गेल्यार म्हजे वाटेक गाडयो मारता अशी आतां 4 फावट गाडी मारली मारता आनी पळयता कितें लक्ष फुडें आसता न्हू आनी फाट मारता आनी पळयता म्हाका कांय दिसना नंबर सरकाराक कितें म्हणूंक सोदता हांव सरकाराक म्हणटा सरकारान म्हाका न्याय दिवचो म्हणटा आनी आतां सरकारान कितें म्हणटा आमी गरिबाचे दारीक जाल्यार आमी ती जमीन पडींग आसलेली आमी उत्पन्न केला न्हू ती मारपाक सरकाराक असो कायदो आसा आमी सरकारा कडेन न्याय मागपाक गेली आतां टेनन्सीक घातली हायकोर्टान गेले थंयसर काय जावना म्हणटा जाल्यार अशें मदल्या मदीं झाडां उडोवपाक कायदो आसा का अशें म्हणून हांव सरकाराक टेनन्सी केस चलता हय टेनन्सी केस चलता तुमी एसटी समाजाचे आमी एसटी आनी एसटी समाजाचे खंयचे लिडरान तुका आदार दिला पयलीं दिल्लो 2018 कोणतो आमचो नांव सांग पळय 2018 कोण आसलेलो तो थंयसर गेल्ले हांव तेन्ना तांकां ते आमचे भटकाळी नासले तेन्ना तेणी तांकां भितर येवपाक दिलें आनी कांय करचें ना बरें पडलें येवं न्ही अशें म्हटलें पास म्हटलें येवं न्ही न्हू म्हणल्यार आई आतां मारता म्हाका आनी म्हाका कोणूच पळोवपाक ना व्हडलें जंगल न्हू तें आनी हांव एकलें रावता आतां म्हजी भयण रावता आनी आमचे लोक जे येताले तांकां वाटेर रावता आनी पयस रावता तुमचे गांव आमच्या गांवांतले लोक इतली जमीन म्हटल्यार तेजे भितर हांव आसा आनी हांव कित्याक घेनासलें म्हजे कडेन 10 कुत्रे आहले ते कुत्रे आमचे कोणाक चड घेनासले हांव पळयलें आनी कुत्र्याक म्हजे उलयल्ले कळटाले सगळें म्हणजे आतां तूं चोरलें सुद्दां तुका घास पडिना पेंटीक धरताले आनी आतां तेंच्यांनी 10 कुत्रे हेजे व्हडले आनी हांव शेत बी भरपूर आनीकूय खंय करताले अळसाणो मिरसांगो कांदे कारोती हेजी व्हडली लोकांक फुकट वाडटाले कितलीशीच आनी लोक म्हाका सगळो बरो आहलो पूण ह्या आतां लोकांक आमगेर येवपाक खबरीक सुद्दां गेल्यार तुमी भाटानो इतलेच मुगेले भाट म्हणटा ते हांवें मुगेले म्हटलें तुमगेली जमीन जाल्यार मुगेली उत्पन्न न्हू अशें हांवें तांकां सांगलें आनी ते तेंच्या घरच्यांक आतां खबर आहा हो आतां म्हाका एकलोच येवन त्रास करता दीस रातचो सुद्दां आसता तो थंयसर भायरसून पलतडसून आसता न्हू आनी गाडयेन मागीर येता थंयसर आनी आतां बेंडला आनी पलतडीच्यान आनी ते पूण इतले आतां 50 लोक येयले तांकां हांवें पांय पडोवन सांगलें बाबा आमचे भानगडीक पडूं नाका ते आमी भाट घेतले पूण हो म्हणटात ते कांयच आतां आयकपाकूच म्हाजे तयारीच ना तूं कोणूच न्हू म्हणटा म्हाका ती झाडाची कापता म्हणटा तुमी ते कितें प्रोजेक्ट येवपाचो अशें म्हणटाले ते म्हाका तितलें कांयच खबर ना आनी एरिया जरी साखळी साखळेन पडटा तुमी गोंयच्या सीएमा कडेन हो टॉपीक शिवमा कडेन जे जागा काडटा तीच घातला न्हू म्हणून शिवमा कडेन काय म्हणा उदका खातीर 5 फावट गेले एकदां म्हणटा तेणी फाल्यां करता मागीर तेजो तो ऑफिसान आसा तो म्हणटा कितें जाणा आमच्या शिवमांक लागना तूं आनी भट्टार पळोवन घे म्हणटा आमी शिवमांक लागना जाल्यार ती खुर्ची कित्याक घेतला काय जाल्यार बसूंक तेका आमी दिला निवडून खुर्ची आमचेच न्याय करूंक जावना न्हू तशें जाल्यार तूं शिवमांक म्हाका मेळोवन दी म्हटलें मागीर आनी एकदां भयणांनी हांव ऑफिसान गेलें तेन्ना सांगलें फाल्यां करता तरी करूं ना असो 5 फावट पयर आमचे कारापूरचे पंचायतीचे हे आसले उद्घाटन आसलें आनी तो तेका उलोवंक तेजीर वचोंक ना मागीर रावतलो न्हू म्हटलें तो बेगीनूच भायर सरलो पूण वाटेक हाडून धरलो सर म्हटलें म्हाजें उदीक ना 4 वर्सां जालीं आनी तुमी म्हणटा सगळे गरिबांक दिता कित्याक गरिबांक दिता काय चाललें आनी आमी कश्ट करता खावंक आमकां दिना न्हू जाल्यार तुमी गरिबांक हेल्प करूंक जाय न्हू म्हाका काय अजून कोणी कोणा केला तो हेणी एग्रीकल्चरान म्हाका भरपूर व्हडलें मशीन दिलां 1.5 लाखाचें मशीन दिलां दुसरे 50,000 मशीन दिलां आनी सगळी सबसिडी म्हाका दिता म्हयन्याक वर्साक 6,000 दिता एग्रीकल्चर दिता म्हणजे सरकारच दिता न्हू ती ते म्हणजे एग्रीकल्चर ऑफिस ते न्हू तेणी म्हाका सगळं बाकी सरकारच दिता सरकार दिता ओके पूण तुमकां आतां सीएमाक तुमचे आमदार तुमचो तो न्हू आमदार आमकां हो पडटा प्रवीणचे ओके तुमी तेका मेवला आमदाराक हय आमदाराक मेळ आमदार कितें म्हणटा आदार हा तूं दिता ते घे म्हणटा कोण दिता ते कितें दिता ते घे म्हणटा तुवें ते तुजो जागो सोडपाचो म्हणटा हय तुमकां दिसता हितून कितें पॉलिटिकल इन्फ्लुअन्स पॉलिटिकेटर आसतात न्हू तितून आनी कितें आमी उलोवंक शकना न्हू नांव घेवंक शकना कित्याक म्हाका तो भंय घातला न्हू मारतले म्हणून आतां भयणी येवन म्हाज्या घरा कडेन आतां कोण ते वळखना जाल्यार ते कितें म्हणटा तुमी आमी ते तर अशें चड फुडें गेले न्हू जाल्यार आमी ताका मारतले म्हणटा तुमी आतां आझाद मैदानान येयल्या कितें सांगपाचें दिसता आतां म्हाका दिसता सरकार म्हाका न्याय दितलो मेळून अशें दिसता आनी तुमचे वांगडचे आमचे सगळे आसा ते म्हाका न्याय आनी एसटी बी म्हाका सपोर्ट करतले अशें हांव एसटी कडेन मागता अशें दिसता तुमी प्रोटेस्ट बीन कितें करपाची बीन प्रोटेस्ट तेंच्यांनी दिवंकूच जाय न्हू हांव एकलें आसा म्हणून प्रोटेस्ट तुमी हिंगा बसतले हिंगा धरणाक दिवन बसतले हिंगा म्हाका न्याय जाय न्हू कित्याक मारले जाल्यार मरतलेच हांगा जाल्यार मरतलेच न्हू म्हणजे तुमी धरण्यान बसता हय थँक्यू Please like, share, subscribe to Alert Goans.